बेले नावेली जंक्शन सामको धोक्याचो जावन रावला। हे सुवातेर अपघातांचे सत्र चालूच असता। तसेच ट्रॅफिकाचे व्हड समस्येन लोकांक बरोच परिणाम जाता। संबंधितांनी बेगोबेग दखल घेवची मागणी नेट धरता। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसा ते बेले नावेलीची जंक्शन आनी आमी सदां सांगतात हें जंक्शन आसा हें मरणाचें जंक्शन म्हणून हांगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात। एवरीडे आसा तो 4-4 दिसांनी हांगा एक्सिडेंट जाता आनी तसोच एक्सिडेंट जो आसा हो आज जाले कडेन आसा। जो HP गॅसाचो व्हडलो टँकर जो आसा हो येता आसतना आनीक तेच बरोबर तेजे मुखार आनीक गाडी येताली। येता आसतना ह्या सिग्नलाचे पावतरेक थंय फाटल्यान ह्या गाडयेक धाकटी गाडी जी आसा एका त्या कंटेनरान धक्को दिलो। हो जो टँकर आसा SP गॅसाचो हे एक बरोबर येताले, हे पणजेच्यान येताले आनी ते आतां कारवार वचपा आसले। जेन्ना ह्या बेले जंक्शनाचेर पावले त्या टायमार जी एक गाडी मुखार सरली धाकटी त्याची फाटल्यान जो टँकर येतालो तेगेलो ब्रेक लागला आनी ताणें फाटल्यान हाडून ताका मारली। हांगा बरें जालें की कोणाक कांयच जालें ना, कोण इंजर्ड ना। पूण हांगा जी ट्रॅफिक जाम आसा ही खूब जाल्ले कडेन आसा कित्याक हे सिग्नलाचेर जाल्ले कारणान न्हू व्हडले व्हडले कंटेनर येता ते वचपाक त्रास जातात। म्हणूनच हांगा खुबशे ट्रॅफिक जाम जाले आनीक आतां मडगांवची जे पुलीस आसात हे हांगा पावले कडेन आसा आनी ते आतां पंचनाम करतात। आमी हे जंक्शन जे आसा हे जंक्शन बरें करपाक जाय आसलें पूण जाय तशें जंक्शन जावपाक जाय ते जालना। आनी दुसरे वटेन हांगा सिग्नल आसा, CCTV कॅमेराय आसा, तो मातसो पळोवच पडटलो मिस्टेक कोणा म्हण ती, खंयची गाडी खंयच्यान येता म्हण ती पळोवपाक जाय आनीक तेजेर कळटलें ना जाल्यार हांगा एकमेकाक मागीर झगडी जातात। म्हणून सद्याक मडगांवची पुलीस येवन पंचनाम करतात, आमच्या फाटल्यान दीश पडटा। आतां पळोवया तेंचे कॉम्प्रोमायज जाता काय कितें जाता म्हूण तें पळोवचें पडटलें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव, वैष्णवी साळगांवकर।